आमकां पयलीं 11 जावन 8 मिनटांनी कॉल येयलो कंट्रोल ऑन फोंडा. आमी पयलीं जे आमची पीक रॉन्सन आहा न्हय धाकटी गाडी ती पयलीं टर्न आवट केली. कित्याक रस्तो म्हणून जाल्यार अशीर आहा म्हणून आमी पयलीं धाडली ती. तेच्या वांगडा क्रू धाडलो आमचो ड्युटी क्रू 2004 GA 07. मागीर आमी GA 07 9101 व्हडली गाडी आनी आमचो दुसरो क्रू सेकंड टर्न आवट आमी धाडले. आमी येताले पळयार उजो पेट्टालो, सारको व्हडलो उजो पेट्टालो. पयलीं फर्स्ट एड आमी क्यू रिस्पॉन्सान केली, मातशें फर्स्ट एड केली. मागीर आमची गाडी ही पावली 9101. मागीर आमी सगळें क्लियर केलें. हो आमचो LPG gas हें आसलो पेट्टालो, ताका आमी पयलीं कूल केलें. मागीर तांचें सगळें सामान काडलें, टीवी काडली, मागीर तांचें सामान खूब जळ्ळेलें आहा. आनी मागीर आमी लास्ट सिलिंडर काडून भायर. सो घरान कोण आशिल्ले? घरान कोण ना, तो ओनर नासलो आनी कसो उजो पेटलो तो सारको एग्जॅक्ट आमकां कोच खबर ना.